हॅलो एवरीवन. आजकाल आमच्या गोंयांत खूप झगडे चलता. टॅक्सी बिझनेस आणि आमच्या गोंयांत टुरिस्टूय खूप कमी आसा. आता बिझनेसूच ना कोणा. सो हो चक्रव्यूह जो आसा ह्या चक्रव्यूहान तुमकां कोणे घातला आणि गोंयकार कसो तुमकां गोंयकारांचीच मारता ते तुमकां हांव सांगता. गोंयकार वयर चल्ललो गोंयकारांकूच दोळे फुट्टा. गोंयकार मातसो हॅप्पी रावल्लो गोंयकारांक पडोवंक जायना. आनी तरी सोशल मिडियाचेर आनी हांगा थंय येवन गोंयकार आनी घाटी हो वर्ड यूज करून तुमकां आनीक तुमच्या गरिबीचेर तुमच्या मजबुरीचेर आनीक तितून तूप घालून माचीस मारता. कशें ते तुमकां एग्जाम्पल एक टॅक्सीचोच दिता आनी हॉटेल्सांचे दिता. एक टॅक्सी ओनर 4 टॅक्सी काडटा, मागीर तो आनीक टॅक्सी काडटा आनी जो सादारण एक टॅक्सीन आसा किंवा 2 टॅक्सीन आसा तो इमानदारीन त्याच टॅक्सी बिझनेसानूच आसा. तो लॉयली त्या बिझनेसान आसा म्हणल्यार इमानदारीन. आनी हो 10-15 टॅक्स्यो काडटा आनी प्लस रेंट कॅब आनी रेंट बायक्स काडटा. सो आतां तुमी म्हाका एक सांगा, तुमी आतां खंय बी भोंवपाक गेले जाल्यार तुमी टॅक्सीन भोंवपाक तुमी चड हे करतले काय रेंट बायक आनी रेंट कारान भोंवपाक चड लायक करतले? आपली फॅमिलीक घेवन, गर्लफ्रेंडाक घेवन, फ्रेंड्साक घेवन पार्टीक वचपाक किंवा आनी खंय वचपाक सगळे पळोवपाक बरें बरें कितें आसा ते एरियेन ते पळोवपाक तुमी रेंट कॅब और रेंट बायक्स घेतले. सो आमचे गोंय केदेशें आसा आनी सीजन कितलो जाता. आतां सीजन कांयच ना, काबार बिझनेस, कांय ना लोकांक बिझनेस. सो हांगासर तुमचो टॅक्सी बिझनेस आसा आनी तुमची हे टॅक्सी बिझनेसाक लागून ह्या रेंट कॅब आनी ह्या रेंट बायक्सांक लागून तुमची टॅक्सी पळय युनिटी आसा ही तुटलेली आसा. तुमी डिवायड जाल्ले गेले. पेडणेसून, दारगडेसून, मोपा आयज पळय आसा थंयसून लोक तेन्ना कांदोली, म्हापशा, पणजे जावं मडगांवां सावथाक वास्को जेन्ना एअरपोर्ट आसले तेन्ना बरें मेळोन तुमी चलताले. आयज तुमकां मोपा एअरपोर्ट येयले आनी ते मोपा एअरपोर्ट कितले जाणांचे घरां इबाड करून म्हणल्यार कितले जाणांची घरां मोडून आनी कितें फोटिंगपणां करून काय बरेपणां करून कितें करून तो मोपा एअरपोर्ट थंय एकदांचो येयलो. तेजे अगेन्स्ट ना पूण लोकांक त्रास जाले जाल्यार अगेन्स्ट आसतलेच हांव, एअरपोर्टाचे अगेन्स्ट ना. पूण हांगासर आतां कितें आसा, आयज थंयचे लोक आमच्या लोकां कडेन झगडटा, आमचो लोक तेंच्या लोकां कडेन झगडटा. तूं हांगा कित्याक येयलो? थंय गेल्यार आमी तांकां घेवचे ना, तेंचे टुरिस्टांचे कारांचे तुमी रेंट कार ते बाबडे ते पयशे दिवन घेता, तुमी तेंची चाबी काडून घेता. हे कितें चल्ला? हे बरें दिसता तुमकां? सो तुमी पयलीं रेंट कॅब आनी टॅक्सी जे रेंट बायक्स आसा ते बंद करात मरे. तुमचे टॅक्सीकारां कडेन आसा पळय तेंकां सांगा तुमी बंद करा आनी लिमिटेड दवरा. ते उमके एरियेन भोंवपाक मेळटा पळय तशें दवरा. आख्खे गोंयभर भोंवपाक तुमी रेंट कॅब आनी रेंट बायक कित्याक दिता? आतां तुमी ह्या हॉटेलान रावला जाल्यार हॉटेल टू पार्टी वयता किंवा हांगा वयता बिचार वयता उमकी एरिया भोंवपर्यंत तुमी तांकां रेंट पळय कॅब्स आनी बायक्स आसा ते दिया. तुमी तांकां आख्खे गोंयभर भोंवपाक दिता. मागीर गोंयचो बिझनेस काबार जाता न्हू टॅक्सीकारांचो. आतां वास्को एअरपोर्ट बंद जाता काय जावचो ना खबर ना, पूण जे भाशेन ती आतां ब्रिज येयल्या दिसता की ते वास्को एअरपोर्ट बंद जातलो कसो दिसता. पूण जेन्नासून मोपा एअरपोर्ट येयला तुमकां खबर आसा हांगा कितली फॅमिली त्रासान पडल्या. ती एक भाड्याक लागून 4-4 दीस 8-8 दीस वेट करता. तेंचे स्टॉलमेंट ना, तेंचे ड्रायव्हरांचे तेंकां सॅलरी ना, तेंची फॅमिली हेंची फॅमिली सगळ्यांची फॅमिलीक त्रास जाता. पूण तरी बी आमचो गोंयान लोक घाटी आनी गोंयकार हितूनच पडलेलो आसा. पूण हितून बी गोंयकारीच मारता काय ना? हांगा चुकला जाल्यार तुमी म्हाका करेक्शन करूंक जाता. दुसरी गजाल, आतां टुरिस्टांक तुमी घाटी म्हणटा, आमकां हालो टुरिस्ट नाका. होच गोंयकार जो घाटी टुरिस्ट नाका म्हणटा, असले टुरिस्ट नाका म्हणटा पळय तोच गोंयकार फ्लॅटां आपल्या रेंटांक एअरबींक चडोवन 4-4 फ्लॅटां घेवन तो म्हयन्याक 1.5-1.5, 2-2, 3-3, 4-4 लाख घरान बसून जोडटा. आनी तुमी थंयच उरले. तुम्ही
आमचे गोंयकार मिडल क्लास आणि जे सकयल आहा तांकां झगडून मारले हॉटेलकार घाटी म्हणटा, आणि आमी जे साधारण लोक आसा जेंका दिसता जेंचे तकलेन घातल्या घाटी हो वर्ड पळय घातलेलो आसा, आयज आमी डिस्टर्ब म्हाज्या पोटार येयला तुज्या पोटार येयला, कोण कोणाच्या पोटार येवंक ना. तुम्ही जर सिस्टमॅटिक चलशात कोण कोणाच्या पोटार येना, तांकां तेंची लक्ष्मण रेखा कळपाक जाय, लिमिट तेंची लिमिट तुम्ही तांकां दाखोवपाक जाय आणि तांकां कामांकूय दवरपाक जाय. कित्याक घाटी ना जाल्यार गोंया चलपाक ना. कोणाचे तुमचे समज टॅक्सी आसा चलयतलो कोण, 10,000 9,000 गोंयकार कामाक रावपाक रेडी आसा ना, 10,000 कामाक रावपाक रेडी आसा. खूब बाबडे पयस पयस पळय गोंयान बाबडे कोणशार रावता पळय ते रेडी जातले, लागींचे कोण रेडी जावचो ना. तशेंच आयज रेस्टॉरंट्स खूबशे जागे हॉटेलां देखून गोंयकारांची जागे देखून गोंयकारांची भाड्याक दिता. 25 लाख 50 लाख 40 लाख मागीर 1.5 करोड 1 करोड अशे 2.5 कोटींनी देखून रेंटाक आणि डिपॉझिट रेंट 7 लाख 8 लाख 10 लाख 5 लाख 2 लाख 1.5 लाख असाच 50,000 देखून धाकटुलो जागो आसा ते दिता न्हू आणि घेता. कोण घेता? भायले लोकूच घेता. पैसो कोण घेता? गोंयकार घेता. सो तो गोंयकार तुमचे तकलेन घालता घाटी म्हण, कित्याक तुम्ही ते धांवपाक जाय आणि तेंच्यांनी थंय सोडून धांवपाचें, तांकां आनी कोण बोकडो मेळपाक जाय म्हणून. सो तुम्ही झगडटा, तुमकां कितें मेळटा? तुम्ही काम धंदे फॅमिली सगळे सोडून रोडार येवन तुम्ही उबी रावता, कित्याक घाटी आणि गोंयकार. पूण जो येवन तुमच्या मदीं भाशण दिता तेजी पोटां बरी टायट पॅक आसा, ताका 2 वर्सां 3 वर्सां देखून काम करिना तेजें कांय जावपाचें ना. टुरिस्ट 5 वर्सां देखून ना तेजें कांयच वचपाचें ना. तो लंडन अमेरिका सगळ्याक भोंवन येतलो. इतलें तेंच्यांनी करून दवरला. पूण तुमी आजून गोंयकार घाटी. तुम्ही तर एक दीस कामाक वचना, तुमच्या घरात दुसऱ्या दिसा नुस्तें येवचें ना. अरे गोंयकारांचे पेज देखून जेयता पळय ते देखून तांकां पडोवंक जायना तर म्हणून तुमकां ह्या चक्रव्यूहान फसयल्लो आसा. तुम्ही जितले रक्ताचे दोळ्यान तुम्ही आंसू काडटले तुम्ही रडटले तितले तांकां मजा येतली. पयलीं तुम्ही अंडरस्टँड जाया गोंया पयलीं कशें चलताले आनी आयज तुमकां कितें जाला. ही घरां ह्यो गाडयो हे सगळे लोन बोन हे सगळी गोंयकारांनीच तर तांकां दिल्या. जाल्यार आयज तुमकां चिंतपाची गरज आसा तुम्ही तांकां लिमीट तेंची लिमीट कशी दवरतले. हेका लागून तुम्ही गव्हर्नमेंटा कडेन झगडोंक शकता की तेंची आउटसायडरांची लिमीट कितले पर्यंत आसा. जशे पर्रेकरान आमच्या लेट मनोहर भाईन आमचो पयलींचो गोंयचो सीएम मनोहर भाईन खूब कितें तशें चिंतलेलें, पूण आयज ते सगळे खंय खंय डिलीट मारून जावं खंय खंय पावले तेजे व्हिडिओ. पूण लोकांनी विसरलो आनी आयज लोक फक्त एकूच चक्रव्यूहान फसलेलो आसा. तो जावन आसा घाटी आनी गोंयकार. हे पयलीं बंद करा. तुमच्या पोटार कोण येना, तुम्ही तुमचे लोक स्वता तुमच्या पोटार येता हे तुमकां कळोवन घेवपाक जाय. आनी जर तांकां लिमिटेन दवरले, आतां तुम्ही रेंट आतां तुम्ही रुमा भाड्याक दिता ते समज भायले आसा, तुमच्यांनी तो एग्रीमेंट करपाक जाय. तो 2,000 दिवून भाडे जायना, तुम्ही एग्रीमेंट करपाक जाय. 6 म्हयन्यांनी तुमकां रूम खाली करचे पडटले, तुमच्या गांवान वयचे पडटले, किंवा तुम्ही रूम खाली करूया 6 म्हयन्यांनी. तुमचेर आसा. तुम्ही आता कामाक दवरता तुम्ही तांकां पळय आमचो गोंयकार बारसो लगीन डेटी मारपाक आनी कितें जालें पाटयांक हॉलिडे मारतातूच. तांकां हॉलिडे ना तुका धमकी दितले ह्यो. म्हाका एक्सपिरियन्स आसा. तांकां तूं सुटी दिना डेटी दिवून मारपाक. भयणीचो बारसो जालो तांकां सुटी जाय, तेंचो बारशाक मारता ते मारता. सगळ्यांच्या बारशांक बारसो कितल्यांक आसा पूण तांकां 2 दीस पयलीं सुटी जाय. कित्याक आमकां खबर ना. सगळ्यांक कितें ना कितें करपाक सुटी जाय. बेश्टे कारणान देखून सुटी जाय. सो हांव कितें म्हणटा, हे लोक सुटी घेयना सो तांकां तुमी सुटी दिया. धाडा तांकां धाडा तेंच्या गांवान. तेंचें काम चेंज करा. जावं 6 म्हयन्यान ब्रेक दिया, 1 वर्सान ब्रेक दिया. तांकां रुमां खाली करया. तुमचे कडेन तें जायना कित्याक तुमकां 24 आवर्स तुमच्या फुड्यान मनीस जाय कमी पयशान. आनी मागीर तुमी रडटा की गोंयकाराच्या पोटार येयले
उलयले, तुमकां राग येतले पूण खरे हात्यान उलयला इतलेंच सांगता. आनी तुमी लिमीट जे आसा तेजेर तुमी कितें तें सोल्युशन काडपाक प्रयत्न करात. सगळे टॅक्सी ड्रायव्हर वांगडा बसात आनी तुमी बरे भशेन सोल्युशन काडात. रेंट अ कॅब, रेंट अ बायक, खंय लिमीट तेंची, भाड्याक दिता पळय घरा तेंची लिमीट, कामदारांची लिमीट, हे सगळे तुमी लिमीट एक तुमी बसून उलयात आनी तुमचो बेनिफीट साऊथ नॉर्थ सगळीं जाणां मेळोन, सगळ्यांची फॅमिली आसा बाबा, सगळीं जाणां मेळोन काम करपाक जाय. सगळ्यांनी आयज पयशे पयलीं 50 रुपयान तुमी हॅप्पी रावताले. पयलीं 50 रुपयान कितले नुस्तें मेळटाले, 100 रुपयान कितले मेळटाले, पयलीं 2 रुपयान 5 रुपयान 10 रुपयान नाल्ल मेळटाले. आयज नाल्ल खंय पावल्या, आयज मिरसांगो 1000 रुपया जाल्या किलो. मागीर चिता बसून उलया, सगळ्यांक फॅमिली आसा, सगळीं मेळोन रावा, सगळीं हॅप्पी रावा. पूण बरे भशेन सोल्युशन काडा. दादागिरी मारामारी बंद करा. बरें दिसना गोंयकारां कडेन झगडटा. बिझनसाक लागून सगळ्यांनी लोन काडून कार्स काडलेले आसा, रेंटाचे टॅक्सी काडलेले आसा. सो तेका लागून कितें तरी बरे भशेन सोल्युशन काडा. तो फोंडाक पडटलो, आपूण खोशी जातलो अशें चिंता नाका. बरे भशेन सोल्युशन काडा, सगळे सारके जातले. ना तुमी जे भाशेन चक्रव्यूहान पडीत वयतले ते भाशेन तिसरो मनीस फायदो काडीत वयतलो. थँक्यू.